आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या उपस्थितीन पर्वरे एलिव्हेटेड कॉरिडॉराचो निमाणो स्पॅन काल यशस्वीपणान बसयलो. हो प्रकल्प गोंयांत वेगवान, सुरक्षीत आनी सुलभ वाहतुकीक चालना दिवपाक उपेगी थारतलो. आधुनीक रस्ते सुविधा, येरादारीची कोयंडी कमी करप आनी प्रवासाक गती दिवपाच्या फाटभुंयेर हो उड्डाण पूल म्हत्वाचो थारतलो अशें मुखेलमंत्री सावंत हांणी म्हळां. राज्याची उदरगत ताच्या साधन सुविधाच्या उदरगतीचेर निंबून आसता अशें भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हांणी ह्या वेळार उलयतना म्हळें. पर्वरे जावपी येरादारीची कोयंडीचो प्रस्न सुटावो करपाच्या नदरेंतल्यान हो प्रकल्प म्हत्वाचो थारता अशें पर्यटन मंत्री तशेंच पर्वरचे आमदार रोहन खंवटे हांणी म्हळां. गोंयांत रिज्युविनेशन टुरिझम इकोसिस्टम तयार जाल्या. तशेंच गोंयांत मेडिकल टुरिझम सुरू करपाच्या फाटभुंयेर वेलनेस पर्यटन धोरणा वरवीं काम सुरू जालां अशी माहिती मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. ते काल रुरल एक्सेलरेटर प्रोग्राम 2026च्या कार्यावळींत मुखेल सोयरेन उलयताले. गांवगिऱ्या वाठारांत पर्यटन वाडोवपा खातीर पंचायतींनी मुखार सरपाक जाय अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार म्हळें. ही कार्यावळ पणजेन कला अकादमीन ब्लॅक बॉक्सान जाली. गोंयच्या महामार्गाचेर झाडां लावपाची मोहीम सरकारान सुरू केल्या. गोंयच्या आपमजत गटांनी फुडाकार घेवन ही झाडां रोवपाची आनी रोयिल्ल्या झाडांची जतनाय घेवपाचें काम हातांत घेतलें जाल्यार तांकां सरकार अर्थीक तेंको दितले अशें मुखेलमंत्र्यांनी स्पश्ट केलें. ह्या वेळार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी होमस्टे, कॅरव्हॅन टुरिझम पॉलिसी तशेंच गोंय पर्यटनाच्या हेर उपक्रमां विशीं म्हायती दिली. गोंय सरकारान इन्क्युबेशन सेंटर स्थापन करपा खातीर 4 शिक्षणीक संस्थांक अनुदान मंजूर केला. राज्याची नवनिर्माण आनी स्टार्टअप पर्यावरण प्रणाली घटमूट करपाच्या हेतान सरकारान हें अनुदान दिलां. हें अनुदान काल मंत्रालयान मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत आनी माहिती तंत्रगिन्यान मंत्री रोहन खंवटे हांचे हाजेरीन भेटयलें. राज्यांतल्या सगळ्या सरकारी माध्यमीक इश्कोलांनी आतां आधुनीक सुविधा उपलब्ध आसा आनी विद्यार्थ्यांनी खास करून गांवगिऱ्या विद्यार्थ्यांनी ह्या सुविधांचो लाव घेवचो अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलें. ते काल दिवचल म्हालांतल्या आमोणा सरकारी माध्यमीक शाळेंत 10वेच्या गुणवान विद्यार्थ्यांचें अभिनंदन करतकच उलयताले. विद्यार्थ्यांनी करियर वेंचतना अभ्यासान सुसंगती आनी योग्य निवड लक्षांत दवरची. पालकांनी भुरग्यांचेर कसलेच करियर लादूंक फावना अशें तांणी सांगलें. कुर्तीच्या अमेय उच्च माध्यमीक शाळेचे प्राचार्य सुभाष जाण ह्या वेळार मुखेल वक्तो म्हूण हाजीर आशिल्ले. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिवचल म्हालांत लाखेरेंत जावपी घणकोयर वेवस्थापन प्रकल्पाक भेट दिवन सुविधांचें निरीक्षण केलें. ह्या वेळार तांच्या बरोबर दिवचल मतदारसंघाचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये, घणकोयर वेवस्थापनाचे वेवस्थापकीय संचालक डॉ. शरद काळे तशेंच पालिका संचालनालयाचे हेर अधिकारी उपस्थित आशिल्ले. गोंय सरकार आनी आयुष खात्या वतीन राज्यांत सुरू केल्ल्या हेल्थ विथ आयुर्वेद म्हळ्यार आयुर्वेदा सयत भलायकी ह्या खाशेल्या भलायकी मोहिमेक नागरिकांचो उपाट प्रतिसाद मेळपाक लागला. आतां मेरेन 50,000 मायज लोकांनी ह्या सुविधेचो लाव घेतला अशी माहिती डॉ. अविनाश कांडे हांणी दिली. गोवा पत्रकार संघाच्या कार्यालयात आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत ते उलयताले. हो एक अतिशय युनिक असो उपक्रम गोंय सरकारान सुरवात केल्लो 5 मे. सगळ्या गोंयकारांक हाचो लाभ मेळचो, सगळ्यांची भलायकी बरी जावची हाच्या खातीर हो एक आयुर्वेदाचो उपक्रम केल्लो. ताच्या अंतर्गत सगळ्या गोंयकारांक फ्री ऑफ कॉस्ट कन्सल्टेशन, फ्री मेडिसिन्स तशेंच पंचकर्म जर तांकां कितें गरज आसा जाल्यार हें एब्सोल्युटली ₹1 न घेता फ्री ऑफ कॉस्ट सगळ्यांक मेळचें. हो ताच्या फाटलो उद्देश आशिल्लो. सगळ्यांची भलायकी बरी जावची. मोर दॅन 50,000 लोकांनी हाचो लाभ घेतला. हवामान खात्यान 5 ते 10 जुलय ह्या काळात पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. फुडले 6 दीस राज्यात चडांत चड तापमान 29 ते 30 डिग्री सेल्सियस, उण्यांत उणें तापमान 24 ते 25 डिग्री सेल्सियस मदीं आसतलें असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. दादल्यांच्या क्रिकेटान काल मँचेस्टरान जाल्ल्या 5 मॅचीच्या माळेंतल्या दुसऱ्या T20 आंतरराष्ट्रीय मॅचीन इंग्लंडान भारताक 4 विकेटींनी हारयलो. इंग्लंडा खातीर भारतान 191 धांवड्यांचें लक्ष दिल्लें. इंग्लंडान 19 ओव्हरींनी 6 विकेटी वगडावन 191 धांवड्यो करून जैत जोडले.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो आसतल्यो आज सांजच्यो 7 दिसा.